गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। हांव सुमिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया तेच्यो हेडलायन्स। कासावली मोल्या प्रवासी बस माल व्हरपी ट्रक आनी मोटारी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत 2 जाणांक मरण। ट्रक ड्रायव्हराक जाग्यारूच आयिल्लें मरण जाल्यार बस चालकान आयज उपचारा वेळार सोडलो जीव। कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात आनीक 2 बायलांक अटक। प्रिया यादवाक दिवचल पुलिशेन जाल्यार दीपश्री सावंत गावस हिका फोंडे पुलिशेन केली अटक। फुडलो तपास सुरू। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतलो आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या तयारेचो नियाळ। 15 नोव्हेंबरा मेरेन इफ्फीची कामां जातली पुराय, सांगता मुख्यमंत्री। पुलीस कॉन्स्टेबल प्रथमेश गावडे आत्महत्या प्रकरणात दोगांक अटक। जुवारी पुलावयल्यान उडी मारून जीव दिवचे पयलीं काडिल्ल्या व्हिडिओत प्रथमेशान घेतिल्ली दुबावितांची नावां। बोट दर्यांनी नुस्तें विकून पयशेच कमोवचे न्हय तर कामगारांच्या भलायकेची घेवची जतनाय। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे आवाहन। कुडबॉन जेटीचे केले उक्तावण। उत्तराखंड आल्मोडा बस चालकाचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान बस खोल दरीत कोसळ्ळी। सुमार 40 प्रवाशी आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। 36 प्रवाशांक आयले मरण। आता पळयात खबरो विस्तारान। कासावली मोल्या प्रवासी बस माल व्हरपी ट्रक आनी मोटार ह्या 3 गाडयां मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत 2 जाणांक मरण आयलें। हो अपघात आयतारा राती कडेन जाल्लो। हातूंत ट्रक ड्रायव्हराक जाग्यारूच मरण आयिल्लें जाल्यार आयज हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसतना बस चालकानूय जीव सोडलो। कासावली मोल्या राष्ट्रीय महामार्गार कर्नाटकान वचपी प्रवासी बस आनी माल व्हरपी ट्रक हाचे मदीं समोरासमोर टक्कर जाली जाल्यार फाटल्यान आशिल्ले मोटारीन बशीक धक्को दिलो। ह्या भिरांकूळ अपघातांत ट्रक चालकाक काल रातीच मरण आयलें जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्या बस चालक आनी हेरांक पीएच्या हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर भरती केले। आयज उपचारा वेळार बस चालकानूय जीव सोडलो। कशी किती ऍक्सिडेंट जालो? आता ते एक वयताले ट्रक वयताले आणि तो एक बस येयल्ली ते बेंगळूरचे खंय तरी बस आयली। दोन्ही मारली मोकली ती गाडी आणि हांव आसा सायडीक स्लो आसा। ती बस आयली आंगार येयली न्ही आमकां ती म्हजी गाडीक ती घश्टून तुम्ही खोसपा वयताले? आमी आतां परवरी वयताले। ओके, तुमको हय ही गाडी म्हजी तुमको घसटून गेले? घश्टून गेली ती गाडी। कितली जाण आसले फॅमिली भितर? आमची 6 जाण आहा फॅमिली। कोणाक काय जावना देवा? काय जाणा देवाच्या कृपान। ती दोन्ही मारले न्ही ती आमची बस आंगार येयले घश्टून गेली गाडी। बशीवाल्याची मिस्टेक असतली? बशीवाल्याची मिस्टेक पळय टायम येतो तेका मारलो तेणी ट्रकाक आणि आमच्या आंगार येयलो तो असो सायडीक घेवन घश्टून गेले गाडी। आमी मोल्या सुकळी हांगा आसा जे बायोडायवर्सिटी कासावली म्हणटा थंय आसा आनी थंय सद्याक 3 गाडयां मदीं हांगा अपघात जाल्लो आसा। जी स्टार बस म्हणून ती एक जी स्लिपर कोच 5:45 सुटलेली बेंगलोर वचपाक, शांता ट्रॅव्हल्स ही स्लिपर कोच बस ती बेंगलोर वचपाक सुटलेली। जेन्ना ही बस सुकतळी क्रॉस करून बायोडायवर्सिटी कडेन पावली तेन्ना बसीचो वेग भरपूर आशिल्लो। तेणी एलपी ड्रायव्हराक हांगा धपको दिलो आनी त्याच्या धपक्या बरोबर एलपी जो ड्रायव्हर आसलो तो जाग्यारूच मेल्लो आसा। आनी दुसरी तरी गाडी धपको दिवन ती सायडीच्या ती फॉर्च्युनर गाडी ती गाडी मोलेंच्यान हांगा वयताली परवरी वचपाक वयताली। परवरी तेन्ना हांगा ते गाडयेक तेंच्यांनी सायडीच्यान धपको दीत गेल्ली पूण गाडयेची भितर 6 जाण फॅमिली आशिल्ली ती उबळी गेल्ली। ती आपली घर वयताली परवरीत। तेंकां कोणाक कांयच जालें ना, दैवसहायकान तेंकां कोणाक कांयच जालें ना। आनी आतां पळयलें जाल्यार फाटल्यान ती बस व्हरोन तेणी ती आपली व्हरोन ती झाडां मारलेली आसा आनी ते बशीन भितर जी पॅसेंजर आसलेली एक बायल मनीस जाली तिका तो बशीचो एक रॉड तेजी पोटान सायडीच्यान घुसलेलो आहा। तिका हॉस्पिटलान व्हेल्या, ती गंभीर जखमी जाल्ली आसा। आनी ड्रायव्हर जो आसा तेजी पांय बी हांगा चिड्डोन तो कॅबिनान उरलेलो आनी तेका काडपा खातीर आतां जवळ एक तास प्रयत्न करता फोंडा अग्निशामक दलाचे कर्मचारी आनी स्थानीक लोक 1 तास प्रयत्न करता तरी तेका काडपा अजून ट्राय आयलो ना तो। आतां तेका केन्ना कॅबिनाच्यान काडून भायर काडटा ते पळयता आनी तेतून म्हळ्यार ही बॉडीची ही जे ट्रकाची आसलेली ती बॉडी तेंच्यांनी काडून दवरिल्ली आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर कासावलेच्यान एकनाथ खेडेकर। सरकारी नोकऱ्यांच्या हायस दाखोवन पयशे लुटपाची एक प्रकरणां भायर येत आसात।
कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात सगळ्यात पहिली पूजा नायकाक अटक जाल्ली. ते उपरांत आता प्रिया यादव आणि दीपश्री सावंत गावस ह्या बायलांक पुलिशेन ताब्यात घेतल्यात. इतले मजगती कॅश फॉर जॉब प्रकरणांनी घुसपल्ल्या कोणाकूच सोडचो ना म्हणून मुख्यमंत्र्यान शिटकावणी दिल्या. पळयात पुराय बातमी. सरकारी नोकऱ्यांची हायस दाखवून कोट्यांनी रुपयांची तोपी घालपाची एक प्रकरणां उक्ताडार येत आसात. या प्रकरणात पूजा नायकाक धरल्या उपरांत फाटल्या 2 म्हयन्यांसावन फरार आशिल्ल्या प्रिया यादवाकूय दिवचल पुलिशेन अटक केल्या. पुलिशेन तिका कोल्हापुरांतल्यान ताब्यात घेतली. रेल्वेत आणि हेर सरकारी खात्यांनी नोकरी दिता म्हणून सांगून तिने खासा करून बायलांकडल्यान पयशे घेतिल्ले. दर फावट नवे नवे नाव सांगून तिने लोकांची फटवणूक केल्ल्याचे उक्ताडार आयला. याच प्रकरणात आनी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाकूय अटक जाल्ली. प्रिया हिचे मूळ नाव प्रार्थना आणि रावपी पेडणेची. दिवचल पुलिसांनी या प्रकरणाच्या तपासात प्रिया यादवाकडल्यान 116 ग्रामाचे सुमार 9 लाखांचे भांगर तसेच 2 दुचाकी आणि 2 चारचाकी मिळून वट्ट 27 लाखांचो माल जप्त केला. प्रिया यादवाक सोमारा रिमांडा खातीर दिवचलच्या कोर्टात हजर केल्ली. कोर्टान तिका 7 दिसांची पुलीस बंदखण फरमायल्या. फसवणूक प्रकरणात दिवचल पोलिसेच्या जाळात अडकल्ली हीच ती प्रिया यादव ही दुबावित बायल. पोलीस सुत्रांकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्याच्यान फरार आशिल्ले प्रिया यादव हे बायलेक महाराष्ट्रात ताब्यात घेवन उपरांत काल आयतारा दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर हाडली. चौकशी केले उपरांत तिका रितसर अटक केल्ल्याचें कळटा. रेल्वेत आनी हेर सरकारी खात्यांत नोकरी दिवपाचे हायेस दाखोवन प्रिया यादव हे बायलेन दिवचलच्या कांय जाणांक मेळून कोट्यांनी रुपयांचो चुनो लायिल्ल्याचो अदमास आसा. ह्या फसवणूक प्रकरणात फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत प्रिया यादव हे बायले आड दिवचलच्या पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद जाल्या. आपले आड कागाळ नोंद जाल्या ही खबर कळटकीच दिवचल शारांतल्या बोड्डे वाठारांत एका फ्लॅटांत रावपी प्रिया यादव ही बायल अचकीत बेपत्ता जाल्ली. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्याच्यान ती फरार आशिल्ली. प्रिया यादव ही दिवचलच्यान बेपत्ता आशिल्ल्याचें कळटकीच तिच्या हायेसार बळी पडिल्ल्या लोकांचेर आकांत आयलो. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांतच ह्या लोकांनी दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटे हांकां घेवन दिवचल पुलीस स्टेशनाचेर धडक मारिल्ली. प्रिया यादव हे बायलेक बेगोबेग अटक करची अशी मागणी ह्या लोकांनी लावन धरिल्ली. ह्या फसवणूक प्रकरणात दिवचल पुलिशेन प्रिया यादव हे बायले आड भारतीय दंड संहितेच्या 420 कलमा खाला गुन्यांव नोंद केला. मजगती ह्या फसवणूक प्रकरणाची चौकशी सुरू केली तेन्ना ह्या प्रकरणात एका पुलिसान प्रिया यादव हे बायलेक मजत केल्ल्याचे स्पश्ट जाले. रोहन वेंजी ह्या पुलिसाक दिवचल पुलिसेन ताब्यात घेवन ताची चौकशी केली. ताचे उपरांत ताचेर निलंबनाची कारवाय केली. फाटल्या 2.5 म्हयन्याच्यान फरार आशिल्ली प्रिया यादव ही बायल आतां पुलिसांक मेळिल्ल्यान ह्या प्रकरणाक आतां वेगळेच मोडन मेळपाची शक्यताय आसा. ह्या प्रकरणात प्रिया यादव हे बायलेन कितल्या जाणांक आनी कशी तोपी घातल्या ते चौकशी उपरांतूच स्पश्ट जातले. ह्या भानगडींनी प्रिया यादव हे बायलेक आनीक कोणी मजत केल्या काय ना, आनीक कोण ह्या प्रकरणात घुसपल्यात काय ना ते पुलीस चौकशी उपरांतूच स्पश्ट जातले. मात प्रिया यादव हे बायलेक अटक केल्ल्या तिच्या हायेसाक बळी पडिल्ल्या लोकांक मातशी थाकाय मेळिल्ली आसा. आतां पळोवचें पडटलें पुलीस ह्या प्रकरणाचो कसो तपास करतात ते. मजगती प्रिया यादव हे बायलेचे मूळ नाव प्रार्थना अशें आशिल्ल्याचें कळटा. तिचे कुळार पेडणे तालुक्यांतल्या एका गांवांत आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात लुकआउट नोटीस जारी केल्ले दीपश्री सावंत गांवस हे बायलेक धरपाक फोंडे पुलिशेक यश आयले.
ह्याच प्रकरणात यानादी सुनीता पावसकर आणि सागर नायक हांका अटक केली. आमी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर आसा जे सद्याक गोंयभर कॅश फॉर जॉब हें प्रकरण चालू आसा आनी अशेंच एक प्रकरण फोंड्यान घडलेलें जे उजगांव दिसकायली एक बायलेन सागर नायक म्हणून जो IRBचो पुलीस आसलेलो तेजे कडेन 16 लाख रुपया दिल्ले की सागर नायकान सांगलेलें ताका शिक्षिकेची नोकरी दिता म्हणून माशेलान आनी ते माशेलान एका विद्यालयान हेडमास्तर म्हणून तेजी मामी काम करता तेन्ना ताका जॉबा खातीर 16 लाख रुपया तिणें तेजे कडल्यान घेतलेले. सागर नायक आनी जे कोणी पयशे दिल्ले तो तिजो दोगांय फ्रेंड आसल्या कारणान तेंच्यांनी ताका सहज 16 लाख रुपया दिल्ले आसा जॉबा खातीर. आनी जेन्ना हें प्रकरण सागर नायकाक अरेस्ट केलो फोंडा पुलिसांनी तेन्ना तेणी तेजे मामेचें नांव सांगलेलें आसा सुनीता पावसकर तिजें नांव सांगलेलें. तेन्ना तिकाय अरेस्ट केलें तेन्ना हांगा दिपाश्री गांव हिजें नांव मुखार येयलें. तेन्ना पुलीस ताका अरेस्ट करपाक गेल्यार ती फरार आशिल्ली. तिका तिजे खातीर 28 तारखेक लुकआउट नोटीस काडलेली. लुकआउट नोटीस काडून ती मेळत नाशिल्ली. 2 फावटी ती बेळगांव लोकेशन मेळ्ळें तिच्या बेळगांव हांगच्या फोंडा पुलिसाच्यान जेन्ना बेळगांव सोदपाक गेले 2 फावटी ताका मेळना. आनी जेन्ना आज ती बेळगांवच्यान गोंयांत येता म्हणून ताका म्हायती मेळ्ळी तेन्ना ताका साबर वचून ताका दिवपाची अरेस्ट ताब्यान घेतलेली आसा आनी ताका मेडिकल करून तिका हांगा सद्याक कस्टडीन सद्याक तात्पुरती चवकशे खातीर दवरिल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात एकलोय सुटचो ना अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी परतून एक फावट सांगलां. एक प्रकरण भायर आयल्या उपरांत आता लोक कागाळी करपाक भितात पूण जांची फटवणूक जाल्या तांणी पुलिशेंत कागाळी करच्यो अशें आवाहनूय मुख्यमंत्र्यान लोकांक केलां. तर एक सुद्धा मनीस सुचना परत एकदा सांगता म्हणून तर होम डिपार्टमेंट एक्ट जावपाक बारीकशी सुद्धा कंप्लेन आता लोक कंप्लेन दिवपाक भिवंक लागले. तेंच्यांनी कंप्लेनी दिवच्यो सगळ्या जाणांक कोणाचेर आसा तितक्यांनी दिवच्यो. बरें सुरवातीक मातशें कितें हें जालें कशें दिसता तुमकां तपासान? कांयच जावना. तुमी तेका अरेस्ट करून थांबलो तेका पुलिसांक सोडलो. तेका सोडून ना तेजी परत दुसऱ्यान कोणी कंप्लेन दिवंक ना. तांचे पयशे परत दिले अशें जालें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. 15 नोव्हेंबरा मेरेन इफ्फीची सगळी कामां पुराय जातली. उपरांत 18 नोव्हेंबराक इफ्फीचे सुवातेर वचून प्रत्यक्ष पळोवणी करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. सरकार इफ्फीच्या आयोजनाचेर 26 कोटी रुपया मोडटले. कला अकादमीच्या सभाघरांत इफ्फीचे मास्टर क्लास जातले. शिगमो आणि कार्निवालांतले जैतिवंत फ्लोटांची 22 नोव्हेंबराक खासा परेड जातली. इफ्फी खातीर आतां मेरेन सुमार 3,500 प्रतिनिधींनी नोंदणी केल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान नियाळ बसके उपरांत सांगलें. सगळीकडे म्हणजे PWD पासून बाकीची जी आमची डिपार्टमेंटां जी लायन डिपार्टमेंट्स काम करतात ती सगळी कामां सुरवात जाल्या. 15 नोव्हेंबर पर्यंत सगळी कामां कंप्लीट जातली. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 18 तारखेक परत एकदा ग्राउंड रिव्ह्यू जो आसा पळय तो रिव्ह्यू पर्सनली हांव वचून थंयसर घेतलो. ओके टोटल रजिस्ट्रेशन आतापर्यंत 3,659 रजिस्ट्रेशन जाला. अलॉंग विथ दॅट हे फावटीचे इफ्फीचे खास अट्रॅक्शन म्हणजे 22 तारखेक परेड आसतलो. इट इज बेस्ड ऑन थीम. हे जे आसा पळय कार्निवल आनी आमच्या शिगम्याचे जे फ्लोर ह्या फ्लोर आनी स्पेशली तेंकां फर्स्ट सेकंड थर्ड आशिल्ले हांकां आपयल्या आनी 22 तारखे दिसा सांजे 3 पासून 5 पर्यंत फ्रॉम ESG टू कला अकादमी आनी इट इज ओपन फॉर ऑल सगळ्या लोकां खातीर आसतलो. ती मिक्स ऑफ फ्लोर ऑफ कार्निवल आनी शिगमो हे दोन्ही पळोवपा खातीर लोकांनी मुद्दाम 22 तारखे दिसा ह्या इफ्फीच्या ESGच्या कला अकादमी ह्या दोन्ही ह्या कॉम्प्लिटली रोडाचेर आसतले. ट्राफीक प्लॅन आनी थंयसर डायव्हर्जन सांगला. फ्लोराच्या बरोबर ज्यो परेड आसतात त्योय तश्यो जे प्रायज विनर परेड्स ज्यो आशिल्ल्यो पयलीं कार्निवलाक आनी फ्लोराक तांकां इन्वायटेड ज्यो आसा पयलीं त्यो तांकांय आपयल्या. तांकां सेपरेटली प्रायजीस आसात बट इट इज अ थीम बेज. 6 फ्लोटाचेर तांकां वेगवेगळी थीम दिले. नॅशनल थीम रिलेटेड टू द मुवी ज्यो ऑलरेडी तांकां दिले त्या बेसिसाचेर ती जातले. सो दॅट 20 तारखेक इनॉग्रेशन शामा प्रसाद मुखर्जी दिसतात बाकीचे मुवी स्क्रिनींग आनी हेचे मास्टर क्लासीस सुरवात जातले आनी 20 तारखेच्यान 28 तारीख पर्यंत आनी 22 तारखेक स्पेशल अट्रॅक्शन परेड जाता. 21 तारखेक एक्सपोजिशनचं ओपनिंग आसा म्हणून 22 तारखेक स्पेशली व्यवस्था केल्ली आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पोलीस कॉन्स्टेबल प्रथमेश गावडे आत्महत्या प्रकरणात नवी अपडेट आयल्या.
ह्या प्रकरणात गुन्यांव फाट्यान 2 बायल पुलीस कॉन्स्टेबल तशेंच तांच्या भावा आड गुन्यांव नोंद केला. तशेंच दोनूय दुबावीत बायल कॉन्स्टेबलांक पुलिशेन ताब्यात घेतल्यात. जुवारी पुलावयल्यान उडी मारून जीव दिवचे पयलीं प्रथमेशान एक व्हिडिओ काडिल्लो. तातूंत ताणें 2 बायल पुलीस कॉन्स्टेबल तशेंच तांच्या भावाचें नांव घेतिल्लें. ही तिगाय आपल्याक फोन करून त्रास दिताली अशें ताणें व्हिडिओत म्हटिल्लें. तशेंच आपल्या मरणाक हीच तिगा जाणां कारणीभूत आशिल्ल्याचें ताणें व्हिडिओत सांगिल्लें. 26 ऑक्टोबराक वास्को रेल्वे पुलीस स्टेशना वयलो जो एक कॉन्स्टेबल तेजें नांव प्रथमेश गावडे हेणें जुवारी पुला वयल्यान उडी मारून जीव दिलो. आनीक जुवारी पुला वयल्यान जेन्ना तेणें उडी मारली तेजे सारके पयलीं एक जुवारी पुलार रावन एक व्हिडिओ काडलो आनीक तेणें आपलें कारण सांगलें आपूण कित्याक लागून जीव दिता तो. जाल्यार तेजें कारण त्या व्हिडिओन अशें आशिल्लें दोग जाणां LPC म्हणजे लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल ज्यो दोगांय भयणी आशिल्ल्यो प्रिती चव्हाण आनी तनिष्का चव्हाण ही आपले भावा बरोबर आकाश चव्हाणाक हेजे बरोबर ती तेका तिगाय मेळोन ती जो प्रथमेश गावडे आसा हेका खंय तरी टॉर्चर करताली, हेजो खंय तरी हॅरेसमेंट करताली. आनीक हे दोग जाण भयणी मदले एक भयणी कडेन तेजे प्रेम संबंद सुद्दां आशिल्ले. आनीक तेका लागोन ती मागीर तेजेर हॅरेसमेंट करूंक लागली. आनीक थंय तेणें गिव अप केलें आनीक मागीर तेणें जुवारी पुला वयल्यान उडी मारून आपलो जीव दिलो अशी तेणें त्या व्हिडिओन सांगलेलें. जाल्यार आयज क्रायम ब्रांचान ह्या दोनूय भयण्यांचेर FIR रजिस्टर केल्ली आसा आनीक हेंची जी चवकशी आसा ती क्रायम ब्रांचान आयज सुरू केल्ली आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. लोकांक सरकाराच्या मालमत्तेचो गैरवापर करपाची संवय जाल्या. उक्तावण जावन पयलींच कुडबॉन जेटीचो गैरवापर करपाक सुरवात केली अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. ह्या वाठारांत कॉलेराची दुयेंसां मेळ्ळे उपरांत कुडबॉन जेटीचो जावपी गैरवापर सामकार आयलो. कुडबॉन जेटी ही गोंयांत सगळ्यांत व्हडली आसून सुमार 13 कोटी ह्या जेटी खातीर वापरल्यात. देखून लोकांचे सहकार्य आसल्यार आमी उरिल्लो प्रकल्प पुराय करतले अशेंय मुख्यमंत्र्यान सांगलें. बोट धन्यांनी फक्त नुस्तें विकून पयशेच कमोवचे न्हय जाल्यार कामगारांच्या भलायकेची काळजी घेवन तशेंच पुलीस व्हेरिफिकेशन करचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कुडबॉन जेटीच्या उक्तावणा वेळार केलें. जेटी बांदून कंप्लीट जाल्यार 2-2.5 वर्सां जाली आनी तिचो उद्घाटन करच्या पयलींच लोकांनी मिसयूज करपाचें काम जें आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत केलां. हांवें कित्याक सांगता तर बरेचशे फावटी लोकांक गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी मिसयूज करपाची संवय जाल्ली आहा आनी आमी जर ते टायटन करिना जाल्यार सगळ्या पद्दतीन अशाच पद्दतीन ते मिसयूज करपाक लागलेले आहा. बट जेन्ना कॉलरा आयलो तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें आमदारांनूय बी आनी मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन हांव आनी आमचो अलेक्स बाब मंत्री हांगासर आयल्या उपरांत पळयलें सगळें मॅस आशिल्लें. म्हणजे जे बोट ओनर आसा जे हांगा बिझनेस करतात तेच बाकीच्या बिझनेसांक पाड घालतात, स्पश्ट सांगल्यार जाता. आनी तेच बाकीचे प्रॉब्लेम लोकांक क्रिएट करताले सगळे जाण. आतां सोल्युशन जर काडटले आसत जाल्यार तेंचें सहकार्य म्हत्वाचें आशिल्लें. बट गव्हर्मेंट टायटन करिना तो पर्यंत एकदां मनीस आयकना. थोडेशें आमकां टायटन करचें पडलें. बट गोंयांतली सगळ्यात लॉंगेस्ट सर्विंग जेटी जर खंयची आसत जाल्यार ती कुडबोणा आसा. ट्रेनिंग हॉल म्हणजे 10-12 कोटीन जातले, आयज ताका 20 कोटी लागतले. म्हाका दिसता 2014 प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाचो. एप्रॉक्सिमेटली 13 crores of rupees आमी ह्या जेटीचेर स्पेंड केल्या जेणे करून ती लोकांक बऱ्या पद्दतीन यूज जावपा खातीर. इन फ्युचर जर लोकांचें सहकार्य आसत जाल्यार उरलेलोय प्रोजेक्ट आमचो कंप्लीट करपाची आमची तयारी आसा. विनय बाबान जें सांगलें की आमकां धाकट्यो बोटी लावपाक दी, व्हडल्यो बोटीक तुमीच ठरयात. आमी आमच्या बोटकारांक कंपल्सरी करतले की ह्यान फुडें निदान येता तो मनीस तेजो मेडिकली फीट आसा काय ना, पुलीस व्हेरिफिकेशना काय ना, तेणी हेल्थ कार्ड घेवप हे कंपल्सरी आसा. डे टू डे बोट जी लाकडी येता ती दॅट इज ओके. बट जी बोट 4 दीस 5 दीस भितर उरता सो जे टॉयलेटूय तितके कंपल्सरी आसपाक जाय. गव्हर्मेंटा कडल्यान ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो आमी करता. बट बोट ओनरांनी फक्त नुस्तें विकून पयशेच कमोवचे न्ही, तांच्यांनी लेबर आसलेल्या त्या लेबराच्या हेल्थाची काळजी घेवची.
हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा आनी ती घेवप बाबा पुलीस व्हेरिफिकेशन आसतलें, मेडिकल चेकअप आसतलें, हेंय सगळें करप तितकें गरजेचें आसा. म्हणून म्हणजे आयच्या ह्या बऱ्या दिसा आमी जेटी हँडओव्हर केली, ती आतां बरेंच तांचें म्हणटा की तुमीच स्ट्रिक्टली मेंटेन करा. आमी स्ट्रिक्टली मेंटेन करा. हांव आनी मंत्री येतलो पळोवपाक कोणी बोटी कितल्यो लायल्यो त्यो तुमी करपाक जाय. म्हाका दिसता जर तुमी रूल फॉलो केले आनी तुमी जर आमकां कॉपरेट केलें आमचो आसा त्या स्टाफाक जाल्यार वेवस्थीत रित्या मेंटेन जावपाक शकता. टायम टू टायम तिजो मेंटेनन्स करपाचें काम आमी करता, पण कॉपरेशन तुमचें जाय. उत्तराखंडातल्या आलमोड वाठारांत बस चालकाचें नियंत्रण सुटिल्ल्यान बस दरीत कोसळ्ळी. सुमार 40 प्रवाशी ह्या बशींतल्यान प्रवास करताले. 40 प्रवाशींतल्या 36 प्रवाशांक मरण आयलें. सध्या कार्य सुरू आसा. शेल्डे वाठारांत मोठ्या प्रमाणात दोंगर कापणी सुरू आसा. थळाव्यांनी वेळांनी हो प्रश्न आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत मांडिल्लो. बेकायदेशीर दोंगर कापणी बेगोबेग बंद करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्ली. ही बातमी गोमंतक टीव्हीन उक्ताडार हाडिल्ली. उपरांत सोमारा ह्या प्रकरणाची पळोवणी फ्लायिंग स्क्वॉड अधिकाऱ्यांनी केली. आमी आज फ्लायिंग स्क्वॉड हाडलेले. फ्लायिंग स्क्वॉडान ऑलरेडी हांगा चेकलिस्ट रिपोर्ट सगळो सबमीट करून त्यात गॅलरीन आसात. आता हे हिल कटिंगाचेर काल ग्रामसभेक आमी आवाज उठयलो. ग्रामसभेक ह्या हिल कटिंगाचेर आमी ऑब्जेक्शन घायलेडेन आसा की हांगा कसलोच डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. कारण हो हिल आसा, हो हिल आसा तो दोंगर आनी दोंगराचें हें प्रोटेक्शन आसा ह्या सरावंडींग भागाक. तेन्ना आज आमी हांगा उपस्थित रावलेडेन आमकां हांगा सामकें इतली दुख्ख जालें की आज हे पयशकार लोक, हे गर्भ श्रीमंत लोक, हे अति श्रीमंत लोक हे दोंगरांनी घर बांदपाक कित्याक वयतात. हांगा जें पळयलें जालें हें सगळें नश्ट जावपाचें. कित्याक लागून गव्हर्मेंट असले लोकांक कित्याक प्रोटेक्ट करता. आमी ग्रामसभेक काल इश्यू काडलो. ग्रामसभेक आमी सगळे सविस्तर चर्चा केलेडेन आसा. आज तितल्या ग्रामस्थांना हांगा ओपोज दाखयलेडेन आसा आनी म्हणलेडेन आसा की हांगा कसलेंच कन्स्ट्रक्शन जावपाक जायना. कारण हांगा जर कन्स्ट्रक्शन जालें आनी फर्दर जर हांगा मोठो पावसाची जर ढगफुटी जाली जाल्यार हें सगळें व्हांवून सकयल वयतलें. कारण सकयल रस्तो आसा, सकयल घरां आसा, सकयल देवूळ आसा आनी हेका लागून आज पंचायत बी एक्टीव जालेडेन आसा. आमी ग्रामस्थ एक्टीव जालेडेन आसा आनी आमगेलो सरळ आमगेलो प्रश्न आसा कुडचडेचो निलेश काब्रालाक, तूं हेचेर लक्ष घाल. हें असलें जावपाक जायना. कुडचडे मतदारसंघाक हें असलें जावपाक जायना. जेंकां कोणाक घर जाय तेणी लो लायनीन बांदचें. जे जाग्यार कसलो डिस्टर्बन्स जायना थंग बांदची. हें जर पळयलें ह्या दोंगर फोडी ह्या फातर कित्याक लागून फोडले, कोणें परमिशन दिलें तांकां आनी हें परमिशन दिवपाक कारण कितें, हेची सगळी आमी चवकशी करतले, व्हेरीफाय करतले. आमगे शेल्डे पंचायतीची बायोडायवर्सिटी आसा. बायोडायवर्सिटी म्हळ्यार तळी, झऱ्यो, देवळां, दोंगर, फॉरेस्ट, जे जे जाग्यार नॅचरल ह्या जीव जंतू आसा थंगा कसलेंच हिल कटिंग जावपाक जायना. सोमारा केपें नगरपालिकेची सर्वसाधारण बसका जाली. ह्या बसकेत नव्या बांदावळीक तशेंच नव्या घरांक नवो बांदकाम कर लायतले असो निर्णय पालिकेन घेतलो. तशेंच नगरपालिकेच्या गार्डनाचें सोबितीकरण करपा खातीर आमदार एल्टन डिकॉस्टाक एनओसी दिवपाचो निर्णय पालिकेन घेतला. कामगारांक सवणाव तशेंच हेर विशयांचेर पालिकेक चर्चा जाली. आयज कावन्सील मिटींग जाले. आमचे 3 पॉयंट आशिल्ले. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ हाऊस टॅक्स, ताजेर आमकां डिस्कशन जालें कितें ओल्ड हाऊजीस आसा तांकां तीच रेट आनी आतां न्यू जातकच आमकां इम्प्लिमेंटेशन करतले. न्यू रेट. तशेंच आयज आमदार येयल्ले, तेणी ब्युटिफिकेशना खातीर एनओसी आपल्या दिवची म्हणून परमिशन दिवची म्हणून तेजेर कितें सांगता. ब्युटिफिकेशन जाल्यार कितें कितें करता तें पयलीं आमकां सांगपाक डिस्कस करपाक लायलें केलो कावन्सिलरान आनी मागीर आमी केलें. कित्याक आपूण पयलीं ड्रेसींग रूम, वॉशरूम करता म्हणटाले, पूण मागीर थंय कावन्सिलरान सांगलें कितें पयलीं ह्या फुडें मिटींग धाडली, लोकांचो अपोज आशिल्लो आनी बांदिल्लें तें मोडलें म्हणून सांगलें. आनी तो म्हणटा तें डिसिजन चेंज केलें आमदारान. तो म्हणटा कितें आपूण ब्युटिफिकेशन करतले तें आपूण पेंडींग दवरता म्हणून सांगलें. जी लेबर्स आसा म्युन्सिपालिटी ते मामलेदार ना ते कलेक्टर ऑफिस बरो करता. मागीर तुमकां व्हरून हाजेर खंय तरी आयज तुमी कितें तरी स्ट्रॉंग डिसिजन घेतला हाजे बद्दल. आतां इलेक्शन आसता लागतकीर आमकां मामलेदार, कलेक्टर लेबर मागतात तेन्ना आमी ते लेबर दिता. आनी आमकां सद्याक लेबर शॉर्टेज आसा
आनी आतां कावन्सिलरान डिसिजन घेतलां की कितें आतां एक दोन दिसां खातीर दिवपाक शकता पूण सदांच आमी लेबर तांकां प्रोवायड करपाक जायना म्हणून अशें डिसिजन घेतलां. जी गव्हर्मेंटान एमएलएन आमकां न्यू रेट रिवायज जाल्लेली आसा ती आमी रेट न्यू जे कोण कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंग्स बांदता तेंगी रेट लावपाची म्हण ठरयिल्ली आसा. ओल्ड हावजीस आसा तांकां न्यू रेट सद्या लागपाना न्यू जे रेट्स आसा न्यू कन्स्ट्रक्शन लागतली हे डिसिजन पास केलें. तेच आमदार डायरेक्टर आसता तो येयल्लो तेणी एक ओबी आपल्याला एक प्रश्न विचारलो की आपण गायडलांचे एनओसी जाल्यार आमी गायडलां रिपेर करता आनी थोड्योच तेणे कितें कितें येतले ते आमकां म्हायती दिली. ऑफिसाचे MTS क्लॅरिकल वॉटेवर जे आसा ते थंय सगळे ऑफिसां आसा ते आमची स्टाफ रिक्विजिशन करून व्हरता. एक सपोज कोणी रिक्वेस्ट केला तांचो स्टाफ कोणी ना कोण पिवन म्हणटा तो आनी कोणी जर कितें उबारपाक तेन्ना एक किंवा 2 दीस सपोज जर तर आसा जाल्यार ओके बट ते रिक्विजिशन करून जे स्टाफ व्हरतात पळय दॅट इज रॉंग थिंग. कित्याक आमकांच हांगा स्टाफ आसना थंय पळोवपाक गेल्यार एक्सेस स्टाफ आसता तेंगे MTS स्टाफ थंय घातिल्ले आसात प्लस आतां आमचे एप्रेंटिसाचे वेल्यान स्टाफ आसात सो दे शूड यूज देयर स्टाफ. म्युन्सिपालिटी आमकां स्टाफ कमी आसात म्हयनो रिक्विजिशन करून जे व्हरता पळय दॅट शूड नॉट बी अलाउड. आमी कावन्सिलान डिसिजन घेतला की वी विल नॉट गिव देम आवर स्टाफ. खंयचीच ऑफिसीस तुमगे स्टाफ बरो करतात? मोस्टली डेप्युटी कलेक्टर इज म्हाका मावला एक्झॅक्टली आय डोंट नो बट. आनी मागीर एक मुद्दो आशिल्लो की केपें म्युन्सिपल गार्डन हे ब्युटिफाय जाचें सो हांवें एनओसी म्हाका लेटर केल्लें जायत तें पयलीं. सो फायनली आज तें घेयलें मिनिट्सांक घेयलें आनी डिस्कशन जालें आनी ऑल द कावन्सिल मेंबर्स हॅव अग्रीड दॅट दे वील गिव मी द एनओसी फॉर ब्युटिफिकेशन ऑफ द केपें म्युन्सिपल गार्डन. सी कितें आसता हांवें पयलीं कावन्सिलान तेन्नाच येना तेन्ना बरें जाता तेन्ना राजकारण जावपाक जायना हिंगा काँग्रेस BJP आनी पार्टी म्हणून लावपाक जायना. इट हॅज टू बी विथ द इंट्रस्ट ऑफ केपेंकार. सो केपेंकारा इंट्रस्ट आहा कितें जाता आमगेलें जें गार्डन आहा बरी जागा आम कडेन बट इज इन अ व्हेरी पॅथेटीक स्टेट. भुरग्यांक खेळपाक जाग ना लायट चलनाय बसपाक बांक सारकी नाय स्टेज सारकी ना. सो हे सगळे थ्रू CSR वन कंपनी हॅज प्रॉमिस्ड मी टू डू द वर्क. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी
तुमचे खातीर लढटात आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.